Hi my YouTube family, welcome to my channel Vanessa Govan Vlog. So कशे आहे बरे आहे नु साजमा तुम सगळे बरे आहे आम्ही भी बरे आहे आणि गुड इवनिंग तुमका इवनिंग जाले आणि सकाळसान व्हिडिओ केल ना म्हळ्यार शूट करून दोला कित्याक हांव नको म्हाका कित्याक हे शिरते मातशें गडबड जाला आनी मागीर अशें करून शूट करूंक मेळना बरें करून सो रेसिपी शूट केल्या सो हांवें केलो आज न्हू कॉलीफ्लावर आनी बटाट घालून भाजी आलू गोबी अशी ओके आणि जेवण हांवें केल्ले दाल केल्ली पयर वरण बरें जाल्लें सो आज हांवें वरण केल्लें विथ ऑनियन एंड गार्लिक आज केल्लें ओके सो हांव मागीर सांगतो तुमकां कितकोन तें जस्ट हांवें केलोलें तें ओके तुमकां दाखयन ना बट सांगतोलें ओके रेसिपी सेम केल्या हांवें आनी हांवें केल्ली तांबडी भाजी आनी रायस केल्लें सो तूं मात मुगेली ओसाय आनी मुगेली रेसिपी चोयाय आलू गोबी इल्लेशें फास्ट क्विकली तुमकां शेअर केला सो तें सगळें चोयाय आनी मागीर येयाय हांव तुमकां मागीर मेळटा ओके फ्रेंड्स आज हांव करता आलू गोबी ओके सो हिंग थोडे गोबी अशें हांवें फ्लोरन्सान कट करून घेयले सायज न्हू तुमगे भाशेन तुमी करपा जाता व्हडले धाकटे अशें करून ओके सो हे हांवें मिठा उदकां घालून दवरला कट करून आनी हिंगा हांवें घेयला एक पटेटो आनी ताका अशें करून डायस करून घेयला ओके आतां लागता कितें तें दाखयता सो हिंगा हांवें घेयले 2 व्हडले कांदे ओके ताका हांवें स्लायस केल्या तुमकां जाय जाल्यार फायन चॉप करपा जाता नो प्रॉब्लम ओके सो हांवें घेयले 2 व्हडले कांदे हिंगा हांवें घेयला हांवें धाकटेशें एक टोमॅटो आनी जस्ट ताका अशें करून चॉप केला ऑलरायट मागीर हिंगा म्हाका कितें मसालो लागता तें दाखयता हळदी पिठो मागीर हिंगा कोरिएंडर पावडर इल्लो गरम मसाला होममेड आनी रेड चिली पावडर 1 टेबलस्पून अशें हाफ बोल ऑफ कर्ड लागतले हा क्यूमिन पावडर सॉल्ट टू टेस्ट गार्निशिंगा कोरिएंडर लिव्स आनी जिंजर गार्लिक पेस्ट इदो आनी न्हू थोडेशे स्पायसीस हांव होण्णा घातले कांद्या बारा सो हिंगा हाय थोडेशे पेपर कॉर्न तुमकां जाय जाल्यार पेपर पावडर एड करपा जाता ओके आनी थोडीशी लवंगा एक तिकी कुडको आनी इल्लेशें एक हाफ टीस्पून ऑफ जिरा लागतले ओके सो आतां आमी करपा घालया ग्रेवी सो गायज हांवें अशें करून हें केलां मिडल सो आतां एड करता तेल ओके जस्ट टेक अबाउट 1 टेबलस्पून ऑफ ऑयल आनी हे न्हू ड्राय स्पायसीस आहाय सो हांव तिंत घालून घेता ओके तुमकां जाय जाल्यार कांदो मागीर एड करपा जाता हांव जस्ट अशें करून करता ओके आनी तें बरें भाजून घेता आतां सो हेका बरें भाजून घेया पयलें तेलां सो चोय फ्रेंड्स भाजता आतां कांद्याकूय बी भाजून घेता आनी अमगेलो कांदो फ्राय जाता म्हळ्यार न्हू हांव आतां कॉलीफ्लावर आनी पोटेटोजूय अशें करून भाजून घेता एक सायडीन ओके सो गायज हिंगा कढाई दवरली दुसरी आनी तेल घाता ओके सो फ्रेंड्स एड करता सो गायज थंय आमगेलो कांदो ऑलमोस्ट येतो ब्राउनिश जाला हांव आतां एड करता तितून आनी टोमॅटो ओके टोमॅटो एड करूया तुमकां आनी चोडू टोमॅटो बी घालून जाय जाल्यार घालून जाता और टोमॅटो प्युरी बी घालून जाता ओके टोमॅटो न्हू अशें करून वांटून घालूं जाता हांव जस्ट अशें करून एड करता आनी ताका आनी बरें भाजून घेया आनी हें कॉलीफ्लावर न्हू हांवें ताका अशें करून मातशें धाकण्यान धाकलोलें ओके सो ताका लो फ्लेमीचेर मातशें अशें करून ताका कूक करता आनी धांपता आनी कूक जाय अशें करून फ्राय जायन दी ओके आनी गायज आमगेलें अशें होण्ण अशें करून जास्त म्हळ्यार आमी एड करुया जिंजर आनी गार्लिका पेस्ट सो 1 टीस्पून भर जिंजर गार्लिका पेस्ट एड करता आनी ताका बरें भाजून घेया कांद्या बारा ओके सो नो फ्रेंड्स आतां हांव फ्लेम आतां लो करता म्हणजे स्लो करता आनी एड करता आमगे स्पायस पावडर ओके सो एड करुया एक हाफ टीस्पून ऑफ टर्मरीक पावडर एक 1 टीस्पून ऑफ रेड चिली पावडर हाफ टीस्पून ऑफ कोरिएंडर पावडर आनी 1/4 टीस्पून ऑफ जीरा पावडर ओके 1/4 टीस्पून ऑफ गरम मसाला आनी ताका आतां बरें मिक्स करून दिया
आनी न्हू गायज इल्लेशें उदो अशें करून जस्ट एक 2-3 ड्रॉप्स उदो एड करता सो दॅट मसाला करपना जावपाक. ओके बरें मिक्स करून घेया. आनी सिन्स हांवें टोमॅटो इल्लेशें घायलें न्हू हांव इल्लेशें न्हू टोमॅटो सॉस एड करता जस्ट एक 1 टेबलस्पून. ओके हें ऑप्शनल सो ताका लागून हांवें तुमकां तें दाखोवना. ओके बरें ताका मिक्स करून घेया बरें भाजून घेया. ओके 2 मिनट बरें भाजून घेया. सो चोय गायज आमगेली कॉलीफ्लावर रेडी जाल्या सो ताका हांव काडून घेता. ओके आनी आतां गायज एड करता पटेटो. ओके आनी तेय मातशें अशें करून फ्राय करून घेया. ओके आनी चोय फ्रेंड्स आमगे हो मसाला अशें करून लो फ्लेमीचेर कूक जाला आनी तितूंत हांव आतां एड करता आमगेलें कर्ड. हांवें बरें बीट केलें तें कर्ड आनी एड करया. ओके आनी ताका बरें मिक्स करया आनी बरें कूक करून घेया मसाल्या बरा. ओके ताका बरें कूक करून घेवपाचें. सो गायज पटेटोजी बी फ्रेश ऑलमोस्ट जाले कित्याक मागीर आमी ती कूक करतली न्हू सो हांव तें काडून घेता. आनी फ्रेंड्स चोय एक अबाउट 5 to 10 मिनट्स ताका लो फ्लेमीचेर न्हू हो मसाला बरो कूक करून घेयला. ओके चोय सो बरो कूक जाता तितून न्हू मसाला मागीर टेस्ट बरो येता. ओके सो बरो भाजून घेया. ओके कर्ड आनी मसालो बी न्हू अशें बरो भाजून घेवपाचो. ओके आनी आतां आमी एड करया आमगेलें फ्रायड कॉलीफ्लावर आनी पटेटोज. सो हे एड करया हितून आनी बरें मिक्स करून घेया पयलीं. ओके गायज मिक्स केलें हांवें आनी आतां हांव एड करता हितून उदो. सो आतां ती बरी मसाला आनी हें कॉलीफ्लावर बी सगळें बरें कूक जावन येवपाक जाय. ओके सो ती आमगे ग्रेवी बरी शिजपाक जाय. ओके सो आतां एड करता हितून सॉल्ट टू टेस्ट. सो सॉल्ट एड करया तुमच्या टेस्टा प्रमाणे आनी आतां ताका लीड लायन ताका बरें कूक करून घेया. ओके सो फ्रेंड्स आमगे कॉलीफ्लावर शिजता जाली आतां एड करता चॉप कोरिएंडर लीव्स. आनी आतां स्विच ऑफ करूया आनी जाली. जाली रेडी टू ईट. गायज हांवें केल्या तांबडी भाजी रायस आनी दाल केल्या. ओके सो आमगे लंच. ओके गायज तूं म्हाका चोयला आसतलें मुगेलें रेसिपी. आय होप तुमकां लायक जाला आसतो. जस्ट माय वे हांवें क्विकली केल्लें बिकॉज न्हू म्हाका सकाळ टायम आसना मातशें लेट जालें सो हांवें म्हळें फटाफट करून खातोलें कित्याक इल्लीशी दाडूय करून चाललोली. एक्चुअली कोड कोतो मारलोलें हांवें म्हळें दालू कोतो म्हूण सांगलें बरी लागलोली ताका गोवा लायक जाल्ली आनी म्हाकाय बरें लागलें. म्हाका अशें करून प्लेन दाल न्हू म्हाका सारकें लायक जाता अशें करून आनी फीश फ्राय बी अशें करून आसोंक जाय. ओके आहलोलें बांगडे बट हांवें करून आनी म्हाका टायम नाहलोलो सो ताका लागून आनी आज सारकें लेजी अशें जातालें. सकाळ म्हणजे पावस पडत आहा रात आनी रातचो सारको कंटिन्युअस पावस आहलोलो सो अर्ली मॉर्निंग बी देखून आनी पावसा तुमकां खबर आहा कितें तें जाता तें सो म्हाका तें आनी सारकें जोरगीपण येतालीं सारकीं.
सो बट क्विकली मागीर हांवें फटाफट केलें बिकॉज पयलीं घर बी साफ करूं आसत तेंय आसता मागीर सगळें फटाफट करपाचें आनी मागीर क्विकली रांदपा लागपाचें ओके सो तितू मागीर हांव मागीर इल्लेशें शूटूय बी करता कितें तुमकां रेसिपीज बी दाखोवपा बी अशें करून ओके सो मागीर आनी तें हाडना सो आख्खें मेसी आसत मागीर तें क्लीन अप कर सगळें तुमकां खबर आहा कितें जाता तें कुकींग टायमार अशें करून आनी मागीर जालें बरें करून केली दाळ बी आनी दाळे न्हू हांवें आज हें केल्लें कितें कांदे घालून फोण्ण मारलें बरें पयलें कांद्याक फोण्ण मारलें मागीर हें घायलें कितें टोमाट अशें करून चल नॉर्मल अशें करून कोत्ता तशें करून घायलें फोण्ण मारून आनी तडका मारलो हांवें आज लायक गार्लीक घालून चॉप गार्लीक तो तडकाचेर बी बरो फ्लेवर येता न्हू सो गार्लीक घालून बी कित्याक पयर हांवें तशें करून दाखयल्ली तुमकडे ओके कित्याक मोस्टली कितें जाता आज श्रावण म्हयनो चलत न्हू सो हांवें म्हळें ती रेसिपी शेअर करुया म्हणून एक्चुअली हांव तशें करून घाता सगळें हितून गार्लीक बी बट जस्ट लोक थोडे जाण गार्लीक बी हायनाय आनियन बी हायनाय अशें करून ओके सो तेका लागून हांवें तशें करून शेअर केलें आनी तुमी मागीर पयर हांवें सांगलोच आनी एक दीस अशें करून शेअर कोता म्हणून सो जस्ट मागीर हांवें म्हळें ही रेसिपी कोता ती म्हळ्यार हें जातो म्हूण जस्ट हांवें म्हळें तुमकां सांगतो म्हळें तशें अशें केलें म्हूण ओके आनी व्हेरी टेस्टी जाल्ली दाळ ओके तुमी ट्राय कराय तूर दाळ बी घालून बरी जाता दाळ ओके नेक्स्ट टायम अशें करून सारकें डिटेल्सान शेअर करता तुमकडे रायट आनी कांय ना आनी तांबडे भाजी इदी केली क्विकली सो ती तांबडे भाजी न्हू म्हाका मातशें टायम लागोली ती आख्खें एक पान हांवें क्लीन करून अशें करून आज हांवें ती भाजी केली कित्याक काय म्हणशी पयर हांवें भाजी हाडली न्हू बट ते भाजये न्हू अशें करून फूल अशें आहलेली मद मदें सो म्हाका तें बरें दिसना सो हांवें ती एवरी पान काण बरें कट करून चॉप केलें बारीक आनी मागीर भाजी केली सो तेका लागून म्हाका आज टायम जालो ओके आनी मुगे आयची कॉलीफ्लावर भाजी तुमकां कशी लागोल म्हाका सांगाय ओके नेक्स्ट टायम न्हू आहा मोकोडे आलो आहाय कॉलीफ्लावर दिसा न्हू कॉलीफ्लावर खूब मेळटाय बऱ्यो सवाय बी मेळटाय सारक्यो बऱ्यो क्लीन सो पयर आमी गोवान हाडल्यो 2-3 हाडले सो ती आहा सो तेजी आनी एक रेसिपी हांव केन्ना चोयता हालपोर बी केन्ना आनी एक रेसिपी शेअर करता तुमकडे कॉलीफ्लावरची ओके आनी व्हेरी नायस आनी टेस्टी जाल्ली भाजी सो ट्राय कराय तुमी मुद्दम रायट आनी तुमी बी कशें कोताय आनी कितें घाताय म्हाका कमेंट सेक्शनात सांगाय तुमी ओके आनी माय वे बी ट्राय कराय आनी मागीर म्हाका कमेंट सेक्शनात तुमी सांगाय ओके सो आतां हांव व्हिडिओ एंड कोता क्विकली गेट शाउट आउट्स सो फर्स्ट शाउट आउट Monday awake so thank you dear for your love and support next user NO6ICLER 2P okay so thank you dear for your love and support next Larina Martin so thank you Larina for your love and support and friends teglo channel ha Shannon Rebello vlogs so also check it out and like zalsa tekai support kore next Valentina Fernandez so thank you Valentina for your love and support next Anishel Travaso so thank you Anishel for your love and support next Dolce so thank you Dolce for your love and support next Avelia Fernandez so thank you sweetie for your love and support next Welsi De Silva so thank you Welsi for your love and support next Minaj Konur so thank you Minaj for your love and support and friends teklo channel Minaj Konuru oson tekai choyay and like zalza tekai support kore next Immaculate Fernandez so thank you Immaculate for your love and support next Nika Noon so thank you Nika for your love and support next Ophelia Dai so thank you Ophelia for your love and support next Jocelyn Fernandez so thank you Jocelyn for your love and support and yes tu ma comment kele you know I tuge now to go na so don't think like that tuge I video ahlo to so teklago I mole aaj keto mon okay and next Pinky so thank you Pinky for your love and support next Marianne the Goan blogger so thank you Marianne for your love and support and friends tenglo channel Marianne the Goan blogger mon so tumi also like zalzale tekai vi support korai okay next Antoinette Gomes so thank you Antoinette for your love and support next Irene Rodriguez so thank you Irene for your love and support so ee ahlo mge kalchi blogger kon comment kelenti na so tum soglano big thank you from the bottom of my heart tumi tu time kar mge video chaila and top comment kela so that really means a lot to me okay bahut disota and oi sogli tem kelenti mge fula video teka so tum kitu maka appreciate kela and tem bahut disot maka hore आणि तू टाइम का तू मशको मुगे कमेंट भी कोता है नो सो दैट रियली मीन्स अ लॉट इट मोटिवेट्स मी
ओके खरें इट मोटिवेट्स मी टू मेक गुड बेटर व्लॉग्स आनी व्हिडिओज म्हणटाय तेश करून ओके सो थँक्यू तुमकां सगळ्यांक आनी फ्रेंड्स अजून कोणें सबस्क्राईब केलें ना प्लीज डू सबस्क्राईब कराय न्हू सगळ्यांकू आहा चोय सगळ्यांकू आहा सबस्क्राईब बटन जस्ट क्लिक कराय मुगा चॅनलला सपोर्ट कराय ओके आनी असो म्हाका मोग दियाय आनी डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल आयकॉन टू गेट नोटिफाय कित्याक नोटिफिकेशन बेल हिट करना जर तुमकां कशें कळटलें हांवें व्हिडिओ पोस्ट केले म्हणून तेका लागून पयलीं नोटिफाय जावपा जाय न्हू दॅट्स वाय लेजी जायना काय आनी सबस्क्रायब करपा फ्री पयशे पडनाय सो कराय तितल्या म्हाका सपोर्ट आनी आमगे यूट्यूब फॅमिली वाडटली ओके आनी हो तो तुम व्हिडिओ तो लायक तो जाल जाल्यार लायकूय करूं विसरो नाका सो गिव इट अ बिग थम्स अप फॉर दिस व्हिडिओ ऑफ मायन ओके कित्याक तुमचो लेजी जायना काय सायडीनू आहा तोय बी बटन कराय ओके ते म्हाका बरो दिसत म्हण सांगत न्हू तुमकां ते म्हाका कोटा लायक म्हगे सबस्क्रायबर्सां लायक जाले व्ह्युवर्सां लायक जाले अशें करून जाता सो आय फील रियली हॅपी ओके आनी तितले आनी म्हाका बरोबर तकली मागीर बरो चलता सारकी आनी मातशें अशें तशें कितें जालें मागीर अपसेट जाता न्हू मातशें मागीर ती तकली मागीर बरी चलना ती अशें करून ओके सो तेका लागून आनी कांय ना हांव जाणा तुमी सगळीं म्हाका बरें बरें कमेंट करताय की तू एप्रिशिएट करताय तुम्ही सो दॅट रियली फील्स नायस ओके आय रियली फील नायस टू हॅव अ यूट्यूब फॅमिली लायक यू ऑल रायट आनी कांय चड उलयना सो व्हिडिओ धाकटो कोता सो आयज तो कोणागेली बर्थडे तो आहा जाल्यार हॅपी बर्थडे टू यू मे गॉड ब्लेस यू मे ऑल युअर ड्रीम्स कम ट्रू दिस इज फ्रॉम वेनिसिया गोवन ब्लॉग आनी तुमगे रिक्वेस्ट आहा जाल्यार बर्थडे जावं एनिवर्सरी कितें कमेंट डाउन कराय आनी म्हाका सांगाय इफ यू ऑल वॉन्ट आपणाकूय बी आनी तुम कोणाकूय विशूय बी करून जाय जाल्यार ओके एंड देन आय विल विश यू ऑल एंड मेक युअर डे स्पेशल रायट आनी कांय ना आनी कितें तो तुमगे रेसिपी तो फॉलो केलो आहा जाल्यार म्हाका तुमी फोटो काडय आनी म्हाका इंस्टाग्रामाचेर सेंड कराय सो डू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम आनी मागीर थिंग मागीर म्हाका फोटो सेंड करून हांव मागीर मुगे व्हिडिओचेर घातले विथ युअर नेम ओके गायज आनी बरोसोत न्हू हॅपी जाता हांव मागीर कोणें मुगे रेसिपी बी ट्राय हांव जाणा जायत येताय म्हाका कमेंट्स मुगे रेसिपीज बी ट्राय केल्या व्हेरी नायस अशें तशें म्हण ओके सो बरो दिसत म्हाका सो फोटोय बी काडय आनी म्हाका इंस्टाग्रामाचेर सेंड कराय बरो दिसतलें ओके हांव मागीर मुगे सगळे सबस्क्रायबरां व्ह्युवर्सांक शेअर करता न्हू तेश कोन्न रायट आनी गायज तुम इतू म्हाका मुगे फुलां व्हिडिओ तुम इतू म्हाका एप्रिशिएट केला लायक केला आनी जायते म्हाका आनी कमेंट्स येयले आनी डिफरंट टायप फ्लावर्स दाखय आनी अशें करून जायते चड अशें करून फुलां व्हिडिओज बी दाखय मो सो न्हू आय विल रियली डेफिनेटली ट्राय करतलें अशें करून फ्लावर्स करपा सगळीं ती दिसती पडटाय न्हू तुका चोय सगळीं हांवें तूं बरी घालून चोय ती शुनेल फ्लावर्स मागीर स्टॉकिंग फ्लावर्स मागीर ते वाजां चोय वायट वाजां ते हांव चिंतीत आतां तो तेसो फूल तुमकां शेअर करता मो ओके सो दाखयता हांव भोगलेरूय ऑन दाखयता तुमकां मातशें चोय ही शेअर करता म्हूण ओके सो ही शेअर करून जाय जाल्यार म्हाका कमेंट डावन करून सांगा ही फुलां कित्याक ही हांवें ऑलरेडी शेअर केल्या ही हांवें तुमकां सांगिलां मुगे आनी हांवें ऑनलायन हांवें ऑर्डर केलो हांवें सो ती येयल म्हणटरी हांव ती बी शेअर करता तुमचे कडेन ओके सो ही कोणा जाय ही चोय ओके सो म्हाका तुमी कमेंट कराय आनी सांगाय तुमकां जाय म्हूण आमकां जाय म्हूण तुमी म्हाका कमेंट करून सांगतलीं ओके काय ना आनी तुमचो हो तो व्हिडिओ आयज लायक तो जालो जाल्यार लायक कराय शेअर कराय मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय अशें सपोर्ट कराय असो म्हाका मोग दियाय ऑलरायट गायज सो आतां व्हिडिओ आतां एंड करता सो सी ऑल गायज इन द नेक्स्ट व्लॉग टील देन टाटा बाय बाय देव बरो करूं मोग आसूं आनी कीप स्मायलिंग